पण मशरूम ही पयलीं कितें आसतालें सैमांतल्यान तयार जाताली आनी ती फक्त पावसा मेळटाली. आतां रेडीमेड मशरूम वर्साच्या 12 म्हयने मेळटात. आनी जेन्ना हो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसलो त्या वेळाचेर हाणें आख्खें सैम काबार केलें आनी गोंया भितर जी मशरूम जाताली ती ह्या मंत्र्यान काबार केली त्या वेळार. आनी दुसरें म्हळ्यार जो तेणी बंगलो बांदलो पळय त्या बंगल्यात थंय वाठाराक भरपूर थंय अळमी मेळटाली गांवठी. ती आतां थंय कॉन्क्रिटाची जंगल करून ती तेणी नाशाडी केला. आतां काब्रालाचेर उलयता. काब्राल फाटल्या 15 वर्सां जालो भारतीय जनता पक्षाचो आमदार आनी मंत्री आसलो. ताणें एकूय प्रोजेक्ट व्हडलो केलो तो कंप्लीट केलो असो म्हाका दाखय. ताणें अंडरग्रावंड केबलींग केलो इनकम्प्लीट. ताणें एसटीपी प्लांट हाडलो इनकम्प्लीट. फाटल्यान ताणें ते हे बांदता तो रवींद्र भवन बांदता इनकम्प्लीट. ताजे नंतर गार्बेज प्लांट जो आसा पळय गार्बेज प्लांट तेणें बांदलो तो थंय कितकन दशकन उडयलो पळय ताणें. म्हणटकीर म्हजी एक मागणी आसा काब्राला कडेन तुवें जे पळय खंयचेय प्रोजेक्ट केला तो कंप्लीट केलो असो म्हाका दाखय. म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग बांदली ती म्युन्सिपाल्टीची बिल्डींग काय जेएमडी बिल्डींग ती आमकां कळना असो हो इनकम्प्लीट प्रोजेक्ट केल्लो मनीस. उदाहरणां हांव घेता तुमकां ल्हान भुरगीं जे आसता पळय तेन्ना तो कोण एकलो आपूण म्हणटा तो चेसा वता आपूण डान्सिंगाक वता आपूण तबली करपाक शिकता जावं आनी खंयचो हे शिकता पूण तो भुरगो कांयच शिकपाक पावना पळय तसो काब्रालाक एक गत जाला. आनी दुसरें हांव तुका म्हत्वाचें सांगता जावया न्हू कितलो तेंप म्हणल्यार मावड्डी रावप हें ठरोवपा जाय. कित्याक आतां मेवणो व्हड जाला मेवणो घरांतल्यान भायर घालपाक सोदता ताजेर तेणी चिंत करपाक जाय. आनी आमच्या दत्तराजाचेर उलोवपाचें तुका नैतीक अधिकार ना. दत्तराज रस्त्यार रावन काम करता. सामाजीक बारीकांतले बारीक विशय तो घेता. बारीकांतले बारीक लोक ताका फोन करतात. दत्तराज हें जालें दत्तराज तेन्ना रात आनी दीस पळयनासतना तो काम करता. अशा वेळार दत्तराजाच्या जर तूं वाटेक वचत ताजो विनाश हो निश्चित आसा. तेन्ना काब्रालाक म्हजी मागणी आसा काब्रालाक गांव सोडपाचो वेळ आयिल्लो आसा. तूं तुज्या नागोवा वच. तुका सादें कुडचडी म्हणपाक कळना आनी घनेमरण म्हणपाक कळना. तूं गाळ मारता तेन्ना ज्या गांवांत रावता ज्या गांवांत तूं निवडून येता त्या गांवची जर तुका नांव घेवपाक कळना जाल्यार त्या वाठाराचो आमदार म्हणून रावपाक तूं लायक ना अशें म्हाका दिसता.